सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. कोंकणी निबंद म्हजी आवय. म्हजी आवय. म्हज्या आवयचें नांव मीना. ती पळोवंक सोबीत दिसता. ती लांब आनी बारीक आसा. हांव तिका आई म्हणटा. म्हजी आई फांतोडेर उठ्ठा. ती सदांच सकाळीं देवाक पांयां पडटा. ती घर नितळ दवरता. ती रुचीचें जेवण रांदता. ती शेतांत वचून काम करता. ती बैलांक उदक आनी खावड घालता. पयली शिक्षक म्हजी आवय जावन आसा. ती आमकां बऱ्या आनी वायट संवयांची जाणविकाय दिता. ती म्हज्या सुखांत आनी दुखांत वांटेकार जाता. ती सगळ्या कुटुंबाक खोशी दवरता. ती खूब कश्ट करता. ती म्हाका खूब आवडटा. म्हजी आवय म्हाका देवान दिल्ली मोलादीक देण आसा. देव बरें करूं.